दीस शुक्रार जानेवारीची 26 तारीख 2025. पहिले वाचप हेब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप अध्याय 8 वोळ 6 ते 13 पर्यंत. भावा भयणीनो, जशें जेजू उत्तम बसवण्यांचेर स्थापन केल्ल्या कराराचो मध्यस्थ, तशें ताका आतां मेळिल्लें मणयारपणी अधिक श्रेष्ठ वर्गाचें. आदलो करार संपूर्ण वा शाश्वत जालो जाल्यार दुसऱ्या कराराची गरज आसtina. पूण पयल्या कराराचें उणेपण पळोवन देव म्हणटा, येतले दीस म्हणटा सर्वेस्पर, जेदवा इस्रायेलाच्या आनी जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो हांव करतलो. तांच्या पुर्वजांक हाताक धरून इजिप्तांतली हांवें भायर हाडली त्या दिसा हांवें तांचे कडेन केल्ल्या सल्ल्या बरी तो जावचो ना. म्हज्या कराराच्या उतराक तीं विश्वासी रावलीं नात. ह्या पासत हांवें तांचे थंय निर्लक्षा दाखयली. हो तो सल्लो त्या दिसा उपरांत इस्रायेलाच्या घराण्या लागीं हांवें करचो म्हणटा सर्वेस्पर. तांच्या मनांत हांव म्हजी नियमां घालतलो, तांच्या काळजांचेर हांव ती बरयतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. तवळ सर्वेस्पराक वळखून घे म्हूण कोणीय आपल्या गांवकाराक जावं आपल्या भावाक जावं सांगचो ना, कारण तांचे मदलो हर एकलो ल्हान आनी व्हड सक्कड म्हाका वळखतले. तांचे गुन्यांव हांव बोगसितलो आनी तांच्या पातकांचो ह्या फुडां हांव उगडास करचो ना. अशें नवो सल्लो म्हणून देवान आदलो सल्लो पोरनो म्हूण काडलो, आनी कितें पोरनें आनी प्रायस्त जावन वता तें क्रमेण नापैंच जाता. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 84 8 आनी 10 11 तावन 12 13 तावन 14. श्लोक मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. तुजी काकूळट आमकां दाखय सर्वेस्परा, आनी दयेन आमची सडवण कर. ताची भय भक्त आसलेल्या लोकांक ताची सडवण लागीं पावल्या. ह्या पासत ताची महिमा आमच्या देशांत वसतली. श्लोक मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेका आरावन धरतात. विश्वासीपण भुमींतलें उपजतलें. नितीवंतपण सर्गार थावन नदर घालतलें. श्लोक मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. खंडीत जावन सर्वेस्पर आमकां समृद्धी पाठयतलो आनी आमची भूंय आपले फळ दितली. नितीवंतपण ताचे फुडल्यान वेतलें आनी अशें वचून ताची वाड तयार करतलें. श्लोक मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. उद्गार सर्वेस्पराक जय जय. क्रिस्ता थंय सगळो संवसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. ही बरी खबर परगटचें मणयारपण आमचे ताब्यान सोडून दिला. सर्वेस्पराक जय जय. शुभ वार्ता. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 3 वोळ 13 तावन 19 पर्यंत. उपरांत जेजू दोंगरार चडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपल्या सरशी आपयलें आनी ते ताजे सरशी आयले. आपणा सांगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. देवसार धांवडोवंक तांकां पदवी दिली. ते 12 जण हे: सिमांव, जाका ताणें पेद्रू म्हणून नांव दिलें, जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव,
तांकां ताणें बोआनेर्गस म्हणजे घडघड्याचे पूत म्हणून आडनाव दिलें. आंद्रे, फिलिप, बार्तलोमेव, मातेव, तोमास, आल्बेवाचो पूत जाकोब, थाद्देव, देशभक्त सिमाव आनी विश्वासघातान पराधीन केल्लो जुदास इस्कारियोत. देवाचें उतर हें, वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. सोम्याचे 12 शीस तांकां ताणें नांवान आपयलें. माया मोगान ते लावन स्पिरितान आपले भाव केले. मिसां वावरांत दोग जावन आपोस्तल जावन तांकां ताणें धाडलें. जेजू आमकां ताजे शीस जावंक आपयता. सोम्या हुजीर आमी सदां ताचे शीस. क्रिस्त ताच्या स्पिरितान आमकां ताचे भाव जावन स्विकार करता. ताच्या मोगान जियोंक आपोवणें दिता. सोमी आपल्या मिसांव कार्यांत आमकां सर्वांक आपोस्तल जावन धाडटा. कशें जेजू आमच्या जिविताची बरी खबरगी, तशेंच आमी हेराच्या जिविताची बरी खबर जावन जियोंक आदेश दिता. सोम्याचे शीस जावन आमचे लागीं 400 गूण आसाचे. पयलो, आमी सोम्याचें उतर आयकचें. दुसरो, जेजूची साल समकण आमची करीचे. तिसरो, सोम्याचो मोग करीचे. ताणें आमचो पयलो मोग केला. ताच्या मोगाक आमी सारकी प्रतिक्रिया दिवचे. आनी चवथें, जेजूचे शीस जावन आमी जेजूचें कथन पेल्याक वांटीचे. 12 शिसांनी जेजूचो पाटलाव केलो. जेजू संगीत जियेले. जेजूचे उपादेस तांणी पाळले. सोम्याच्या मोगान जियेले. सोम्याची बरी खबर उतरां कार्यांनी परगटली. कितें 12 शिसांनी केलें तें आमी आमच्या दिसपडत्या जिवितांत उतरां करण्यांनी करीचे.